बॅक माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी न्ही बरी आसतली म्हणून. तर आता हा दनपाराचो टायम म्हणल्यार जावंक लागले 3 ओके. आनी आतां आमचो स्टिफन पात्रांव न्ही सकयल देंवतलो मातशे टायमान आनी वयतलो तो पलाक स्कॉलासान हाडूंक ओके. आनी आज न्ही हांव फ्री हा म्हणल्यार आज रांदपाचें कांय आसूंक ना. म्हणल्यार काल हांवें जाय ती बिरयानी केल्ली न्ही ती उरलेली. तर आतां दनपार आमचें सॉर्टेड ओके. आनी तर हांव फ्री आसलेलें न्ही तर सकाळीं सान मातशें क्लिनींग बिनींग करून काडलें. मातशें दुसरे वस्तू कोत्ता हांव फ्री आसलें न्ही बसून रावना म्हणल्यार तोच टायम हा हांव दुसरे कामाक लागूनूय दिता. आनी ह्या दिसांनी घरान आहा न्ही तो मातशें हे एडवांटेज घेवपाचें नाजाल्यार मागीर एक टायम कामाक लागले मागीर दिसाचें आसना न्ही घरान म्हणल्यार वीक डेजान मागीर असली सगळी एक्स्ट्रा कामां आसल्यार न्ही जायनाय तसली खबर ओके. आनी काल हांवें बिरयानी केलेली ती आजच्या ब्लॉगान हांवें घायलेली. तर बरे बरे कमेंट्स येयलाय तुमचे म्हणून थँक्यू ओके. आनी तुमकां चोवनूच बरी लागली जाल्यार मागीर खायल्या उपरांत आनी कितली बरी लागतली म्हणून चिंततालें हांव ओके. आनी हे ती रेसिपी आहा ती म्हाजी भयणीची म्हणल्यार काल सकाळीं न्ही हांवें ताका फोन करून विचारलें म्हणल्यार सांगलें मातशी एक बरी न्ही मटन बिरयानीची रेसिपी सांगची म्हणल्यार आनी कोणाची अशी घायल्यार न्ही मातशी डिफरंट अशी जाता न्ही म्हणून. तर तेणें म्हाका सांगलें आनी हांवें न्ही मातशें ताका हें केलें म्हणल्यार कितें सांगता तें मॉडिफाय केली ओके. आनी दोगांयचें अशें वर्जन मेळून न्ही एक बरी अशी बिरयानी रेडी जाली. तर केन्ना केन्ना अशें जाता न्ही एक दुसऱ्याचे आयडिया शेअर कोत्ताय न्ही तर थर्ड आयडिया जाता तो आनी बरो जाता दोनीचे आयडियासान तसली खबर ओके. तर ते न्ही म्हाजे भयणाचे ते बरें रांदता म्हणल्यार पयलींसान न्ही ते रांदूंक बरें एक्सपर्ट हा. आनी धाकटी धाकटी न्ही ऑर्डरूय येताय तेजे कडेन केन्ना केन्ना म्हणल्यार धाकटेशें फंक्शन बिणी आसल्यार न्ही लोक ऑर्डर दिताय ताका. तर ते रांदूंक म्हणून बरें आहा देखून ताका हांवें काल विचारलें मातशें सांगलें आनी हांव म्हाजे न्ही यूट्यूब फॅमिलीचे बरोबर शेअर कोत्ता म्हणून. तर बरी जालेली ती आनी पात्रांय बरो हॅपिली न्ही घेवन गेला आपल्या कॉलिगांक. तर आनी तेणेंय बरी एन्जॉय केली आनी आतां हा आमकां दनपाराक लागून देखून हांव सुसेगाद न्ही आज बसलें म्हणल्यार रांदप नासतना. आनी भायर न्ही वेदर मातसो पिड्यार जाला गायज म्हणल्यार वारें चालू आहा आनी हे थंडी न्ही बरीच हा ओके. हॅलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. तर आनी एक दीस आतां आज थर्सडे आनी मुगे नियरली विकेंड येवंक लागला आनी हांव वयता आतां पल्ला हाडपाक. तो वयता आपली सदांची ड्युटी करूंक न्ही रे ओके. वचून यो म्हणटा टायम जालो न्ही. आतां स्टिफन पलाक हाडटा म्हणल्यार न्ही तुमकां दाखया म्हणलें आमची कालची बिरयानी कितली उरला ती ओके. से गाईज आतां इतली उरला ती म्हणल्यार आमकां दनपारांनी भरपूर आहा ती म्हणल्यार मोर दॅन इनाफ म्हणपाचें. तर आतां स्टिफनाक येवन दी आनी मागीर बाराबोर जेया म्हणटा. म्हणल्यार आज न्ही म्हाका भूक ना म्हणल्यार काल हांव चड टायर्ड आसलेलें न्ही म्हणल्यार बिरयानी रांदून उठलेलें तर भूक लागलेली म्हणून हांव जेवंक बसलेलें एकलें. आनी आज न्ही रावता म्हणलें पात्रांक येवन दी आनी मागीर बाराबोर जेया म्हणलें. आनी चे वेंडी हा म्हाका दिसता से पानां बिनां न्ही सगळीं पडूंक लागलाय झाडांची. तुमकां दिसता की ना खबर ना पूण न्ही पानां जोडीत हाय म्हणल्यार ऑटम टायम न्ही सगळीं पानां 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 दिसता आसतलीं न्ही तुमकां. म्हणल्यार हे कंटिन्यू जोडूंक लागलाय न्ही झाडांची पानां म्हणून. आनी हे जोडून न्ही सगळीं काबार जातली. मागीर ते तुमकां दाखयता ही झाडां कशी दिसतली ती एकदम एम्प्टी आनी मागीर पोत्तून समर येतलो आनी मागीर पोत्तून बोत्तेली. हेच तर नेचर न्ही म्हणल्यार ती सायकल चलीत रावता तशेंच आमची लायफूय लायफाची ही सायकल न्ही चलीत रावता आनी आमी न्ही त्या हिसपान चलोवंक जाय म्हणटा. केन्ना नरम आसता केन्ना गरम आसता तर त्या हिसपान आमकां चलोवंक पडटा तसली खबरो. हांव कितें म्हणटालें जाणा आज न्ही हांव कितें करूंक चिंतालें पूण हांव चिंता फाल्यां करतलें म्हणून आनी जर केल्यार न्ही फाल्यांच्या ब्लॉगान घालतलें ओके. पण आतां कितें जालें जाणा हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही हांव फातरांक रावता आनी तो येयले उपरांत जेयतलें म्हणून. पूण आतां ताजो न्ही फोन येयलो की पलाचे ताका डिटेन्शन मेळ्ळां म्हणून. तर तेमकां न्ही आतां येवंक मातसो टायम लागतलो. तर हांवें चिंतलें चल जेवनूच घेता म्हणून म्हणल्यार चड उगोत लागतलो न्ही म्हणून. तर जेयलें आतां हांव आनी तुमकां न्ही हांव कितें दाखोवंक सोदता ओके. काल कितें जालें जाणा से कसो कोइन्सिडन्स जाता तो म्हणल्यार गेले फाटी हांवें चिकन बिरयानी केलेली से म्हणल्यार म्हाजे फ्रेंड येवपाचे आसलेले आनी हांवें चिकन बिरयानी केलेले आनी मागीर तेमी येवंक पावूंक नाय. तर काल हांवें मटन बिरयानी केली आनी सडनली न्ही म्हाजे फ्रेंड येयले म्हणल्यार दिवाली न्ही दिवाली आसलेली.
तर काल ते मिठाई दिवंक येयलेले तर सांगनासतना येयले ते आनी मागीर त्या तोरणी मटन खायना तर तेजे घोवाक न्ही हांवें पॅक करून दिला म्हळ्यार तेजो घोव खाता तर दिले तेका पॅक करून आनी तेणें खंयची मिठाई हाडलाचे ती दाखयता तुमकां हा आतां म्हळ्यार थोडी आमी काल खायले आनी आतां हा गाईज ही मिठाई हाडलेली तेणें म्हळ्यार ते कशें हा जाणा सकल न्ही तेजे हे हा गाजर का हलवा आनी वयर न्ही बर्फी अशी हा म्हळ्यार 2 in 1 ओके आनी बरी लागता खावंक टेस्टी अशी तर कालसान खावन न्ही आतां इतली उरला ती आतां ती काबार जातली आज काबार जाता ती सारकी आनी म्हाका तो मिठाई चड लायक न्ही पयलींसान म्हाका चॉकलेटो मिठायो हे सगळे म्हाका चड लायक म्हळ्यार सेवरीसान चड म्हाका स्वीट लायक कशी आहे तुम्ही होप तुम्ही सगळी बरी असली म्हणून How was the day? Is good? Yeah, it was good. Got detention or? Yeah. I saw your message. Yeah. Half an hour to go. चलो शामटांदा. Oh, Elise हे दोगांय. You got detention today? Yeah. देखून सकाळचे मातशें बेगीन करूंक जाय. आतां फाल्यां टायमार कर ओके? हां. हे दाडा आमचो पात्रो येयलो जे हांव न्ही तुजी वाट चोवन चोवन जेयले वय थंड न्ही पूण हय तर आतां जावंक लाय सान म्हणल्यार कितली जावंक लाय पात्रांव 5 जावंक लाय 5:30 ओके 5:30 जावंक लाय गायज आनी हांव आनी स्टिफन न्ही मातशे अशें आमचे सुपर मार्केटान वचून येताय म्हणून निकोडलाय आनी ते पात्रांव ओडी बिडी घालून म्हणजे थंड वारें मारूंक लागला न्ही रे वय तर आतां अशें म्हणटा ओके फाल्यां हांव न्ही एक ओस्ट करूंक सोदता तर ताका लागून 1-2 ओस्ट न्ही हाडूंकूय जाय देखून हांवें सांगलें पात्रांव वचून या म्हूण बेगीन बेगीन सुपर मार्केटान आतां उजवाड हा न्ही तर वचून या म्हणलें बेगीन बेगीन आनी पालोस हे गायज आनी तुमकां दाखयलेलें न्ही आज विंडोसान आमचे किचनाचे तर चेक हिंगाय चेक अशें न्ही सगळे रस्त्यार पानां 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 हा होय आज बरीच चाळवला न्ही थंडी आतां एकदम फ्रीज जावंक लागलाय म्हणल्यार न्ही सांगताय स्नो येवपाचो हा म्हणून बेगीनूच न्ही रे होय येतलो होय खंय तरी पडटलो बर्मिंगहामान ना जाल्यार आनी खंय तरी पडटलो कित्याक की न्ही चड चाळवला थंडी पडटा न्ही हात फ्रीज जावंक लाय तितूनच पडटा पावसूय पडला न्ही रे हय से वेटा सगळे होय पात्रांक सामोसा जाय सामोसाचे स्टॉल चोवन सामोसा विकान एक पाटी तरी हाडटाली न्ही सॅटर्डे कशें तर 2-3 वस्तू घे आनी अशें म्हणटा कितें जालें रे पात्रांक भाजी दिसला म्हणल्यार ही गवार भाजी हांवें 2-3 दीस पयलीं न्ही केलेली तर पात्रांकूय बरी लागली तर सांगूंक लागला आनी घेया म्हणून पूण न्ही आज इतली हे ना फ्रेश अशी दिसना अशी म्हणल्यार कॅमरान न्ही बरी डार्क ग्रीन दिसूंक लागला पूण अशें एक्चुअल चेयल्यार न्ही बावलेली अशी हा तर आज आसून दी म्हणटा आनी आमी 3 दीस पयलीं येयलेली न्ही गायज येस सुपर मार्केटान इतली रश आसलेली चलूंक जागो नासलेलो आनी आज ते आख्खे खाली पूण ते दिवाळीचे सगळे आजून हाय स्टफ्स हिंगा दवरलेले ते हिंगांनी सोडकून म्युजीक लागलेले आसता गायज तर देखून म्हाका आनी वॉयस ओवर करूंक पडलें तर आतां स्टिफन घेवन येयला आमचे बास्केट आनी ताका हांवें सांगला 2 पीस न्ही ते ड्राय कोकोनटाचे उकोल म्हणून तर तो आतां चोवंक लागला हांवें ताका सांगलें ते 2 हाफ जायचे तितूंतल्यान घे म्हणून तर तेणें 2 न्ही बरे चोवन काडलाय आनी आतां घालता तो बास्केटान आमचो पात्रांव तर गायज तेजे उपरांत न्ही हांवें हे एक पॅकेट घेयला म्हणल्यार हे हा एडिबल गम दिसता आसतलें न्ही तुमकां तर हे एक पॅकेट जाय म्हाका फायनली न्ही आमची कांतरां मातशी बंद जाल्या गायज तर मातशें आतां उलया म्हणलें तर हिंगा आमी हे आयली न्ही घी घेवंक तुमकां दाखयता कितली वरायटीज आयचे आनी हिंगा येयले न्ही मागीर कांय पडना खंयची घेवपाची खंयची ना ती म्हणल्यार ऑप्शन चड आसल्यार न्ही तितलेच त्रास जाता चूज करूंक न्ही रे वय से जाय ती हाय तर पूण न्ही मागीर हांव सद्दां न्ही हिंगा थिंगा चयता हांवें लास्टाक न्ही हिंगा येता गायज आमचे अमूल घिया कोडेच तर पात्रांव एक घेया म्हणटा हीच ओके ते कितल्यांची जाणा 13 pound 49 pence ही घे येलो वाली घे
हे सगळे न्ही हांव फाल्यां कितें ओस करपाचें आसे तेजी तयारी हांव कांतरां लागली गाईस आतां उलोवंक जायना परतून तर तेजे उपरांत आमी हिंगा येयली गूड घेवंक आनी मागीर सोदून न्ही आमी लास्टाक खंयचे गूड घेयले जाणा पयलीं आमी हेच येयलेले हे स्लॅब अशें न्ही तेच येयले पूण मागीर हांवें चिंतलें एक वोल अशें न्ही आख्खो पीस येता से तो घेया म्हणून रावंड असो तर पात्रान म्हाका दाखयलें की से हिंगा हा म्हणून तर हे घेयले आमी फायनली ओके तर आतां हे घेया आनी एक वस्तू आमकां घेवंक जाय आसलेली तें तुमकां दाखयता कितें घेयला तें आमी तर ही हा ती लास्ट ओस आमकां जाय आसलेली ती म्हणल्यार हे हा पॉपी सीड्स ओके 2-3 वस्तू घेवपाची आसलेली न्ही ती घेयली आनी वयता घरा तर आतां वयताय गायज ओके जाले 2-3 वस्तू घेयली फाल्यांक लागून आतां टेन्शन ना आनी हांवें कितें कितें घेयलां जाणा पॉपी सीड्स आनी मागीर ड्राय कोकोनट आनी हे आमचे ते एडिबल गम म्हणटाय ते गोंद म्हणटाय हिंदीन तेका आनी इंग्लिशान म्हणटाय एडिबल गम ओके तर ते घेयला आनी घी घेयला तर हे सगळे न्ही 3-4 वस्तू घेयले आनी 3-4 वस्तू न्ही घरानूय हाय एवेलेबल तर हे सगळे घालून न्ही हांव फाल्यां एक ओस करपाची आहा गायज तर जर तुमकां आयडिया मेळ्ळा आसतलो न्ही की हांव एक्झॅक्टली कितें करपाचें आहा तर म्हाका ह्या व्हिडियोच्या कॉमेंट सेक्शनान घालाय ओके गॅस करुया ओके अशें बी तुमी केन्नाय न्ही रायटूच गॅस कोत्ताय तुमी म्हाका धोवन सोडटाय जाणा म्हाजी युट्यूब वय तेच आनी म्हाजी युट्यूब फॅमिली तर अशीच न्ही चड क्लेवर सारकें न्ही हे गॅस कोत्ताय वय सारकें तर आतां वय चेया तुमचे जवाब सारको आहा की ना ह्या फाटी मातशें न्ही म्हाका दिसता गोडे हार्ड हा इजी हा खबर ना पूण ते पडटा जाल्यार तुमकां ओके म्हणल्यार हांवें एडिबल गम घेयला न्ही तितून जायते जाणांक कोडीत पूण चेता ओके आनी हय आनी आजचो व्हिडियो न्ही आमी हिंगा रस्त्यारूच चलता एंड करूंक सोदताय ओके आनी व्हिडियो बरो लागला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडियो टिल देन टेक केअर एंड बाय आनी आमचे स्ट्रीट्स आहे गाईस बिझी ओके बरी थंडी आहे गाईस होय